Pridicha Babuninu, Tum Kasab Lang Yoboro Distimunta, I Sonwar, and I Jen Shur Toman Zanasa Juan So Pondravo Abisur, Word No Te Sutra Korean. John chapter 15, verses 9 to 17. Natami Poile Devachem Utor Aikoya. Zoso Papan Uzomu. Oso avei tunis moja muga voce avei moja papacho adias e oso tacha muga voce stumi moja adia tunis moja muga moja kushal tae umche soe asche katir ani tumche kushal tae Now, Jim, so Ave Tumka, you gustus Moji ad mea y Zoso Ave Tumso Boca Osos to me et Abecaso. One is a paso of the Judio Achiporos word mog on a Moji ad mea por money means all shall to me. Hoje é isto. Eu furei alto um cansaço por um chora. Então, a tudo doni e de gota de cansaço. Um alto um cansaço por um chora. Então, hoje a papa curte a minha cola de trem. A minha tunca colê. Também uma cavitzo um caruca. A minha aqui tunca vitzo um caruca. E a passou tunca lembra. E tu me vece ani fora di uccia. Octa tu si fora. Oce muge navi, bapa core tu mi fa. E non è tu tu mi cantito. E muge adnia tu mi. E ca me cazzo tu. Pridicia babaneno, ai ce shuvarta manjami vatsana. Adunami swadavi vodir. Hai zamin nial kuria. Jesu kite munda, tumi maka vitsun kadunkna. Hame ki tumka vitsun kadlyat. An hya pasot tumka nemlyat, ki tumi veche ani folan diunji, tokta tosli folan. Babunino, ja disa ami Jesu kamcha somi an doni manin getlo. जेन्ना ज्या दिसा आमकां सोजमणी मेळ्ळी कुर्साची ज्या दिसा आमकां सोजमणी मेळ्ळी की जेजून आमचो इतलो मोग केलो तो कुर्सार आमचे पासत मेलो जे आमकां फाव जावंक जाय आसलें तें तो भोगलो आनी ताज्या रोगता वरवीं ताज्या आमोळीक रोगता वरवीं आमी आतां नितळ जालीं आतां आमी देवाची भुरगीं जालीं तर भाव भयणीन आतां आमकां आमी देवाक विचून काडूंक ना पूण ताणें आमकां विचून काडल्यात आनी विचून कित्याक काडल्यात कित्याक आमी तोखतात तोसणी फळां दिवन पासत तर भाव भयणी न्हू ही तोखतात तोसणी फळां म्हणटात ती कसली हाचो अर्थ कितें भाव भयणी न्हू आमी जेन्ना आमी भावार्थी जाता आमी क्रिस्तांव जाता आमकां खूब वावर कोत्ता आमी इगोर्जेन कोत्ता हांगा वेतात इग्रोज बांदता बांद साफ कोत्ता आमी दुसऱ्यांक मेळटा पूण भाव भयणी न्हू जेन्ना जेजू म्हणटा तोखतात तोसली फळां दिवंक जाय म्हणजे कितें हीं फळां जावन आसा ओत्मे ह्या लोकांचो ओत्मो सालवार करपाक आनी केन्ना आमी सालवार कोत्तेले हांव आमच्यान करूंक जायना देवान करूंक जाता पूण ताणें आमकां विचून काडल्यात कित्याक आमी तें देवाचें उतर परगट करपाक आनी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक की जेजू तांचे पासत मेलो जेजून ताचें रगत वारयलें आतां त्या फगली ताची पातकां घेवन आतां देवान आमकां ताचे बरोबर संबंद घट धरपाक हें सासणीक जिवीत जियोवपाक आनी आयज भाव भयणीनो जेन्ना ह्या शिवर्तमानान सोडाई ओडी जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विचून काडूंक ना हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवची तोखतात तसलीं फळां
आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमकां ही सजमणी मेळटा आमी कितें करतले आयज जेजून सांगला आमकां तोखतात तसली फळां दिवंक जाय तर तोखतात तसली फळां दिवंक जाय जाल्यार आमकां जाय जेजू बरोबर बरो संबंद घट संबंद जाय ताज्या उतराची सजमणी जाय वो पुवीत तत्व आमकां जो दिला जेन्ना आमी जेजूचो जेजूक आमकां सोमी दोरी मानला त्या पवीत आत्म्या उदेशी आतां आमचो संबंद घट जावंक जाय आमकां जैतिवन जिवीत जिवंक जाय तेन्नाच की आमच्यान भायर वचोन ही बरी खबर दिवंक जाता आनी तोखतात तसली फळां दिवंक जाता ना तर भाव भयणी न्हू आमी खूब वावर करतले वय इगोरचेर मेळतले मागणें करतले आदार करतले पूण खरें म्हणल्यार आमचो आमी तोखतात तसली फळां दिना जाल्यार म्हणजे आमच्या उतरा वरवीं आमच्या आमच्या देवाच्या उतर पुरगोट करता तेन्ना आमी ती सजमणी कोणाक दिना जाल्यार पवित्र आत्म्या उदेशी आमी केन्नाच तोखतात तसली फळां दिवची ना आमी वावर करतले हांव खूब वावर करतले हांव ताका इंग्लिशीन म्हणटा बायबलीन म्हणटा डेड वर्क्स डेड वर्क्स म्हणजे कितें हांगा पयशे दिले आमकां तिचो बांग साफ केलो हांगा तिचो पयशे दिले आमकां कोणाक जेवण दिलें हे सगळे पवित्र आत्म्या उदेशी पवित्र आत्म्या उदेशी जाल्यार बरें आहा पवित्र आत्म्या उदेशी ना जाल्यार इट इज कॉल्ड एज डेड वर्क्स ताका तोखतात तसली फळां जावची ना तोखतात तसली फळां आमी दिवंक पावची ना आनी देखून भाव भयणीनो आयज आमचो संबंद देवाच्या उतराची घोट करुया पवित्र आत्म्या उदेशी उतराची सजमणी घेवया ह्या पवित्र आत्म्या उदेशी हे भायर वचून आमी देवाचे काम करुया आनी तेन्नाच की आमी तोखतात तसली फळां दितले हांव आनी खरें हे जेजूची उतरां जी आज सोडाय वडीन आमकां सांगल्या ती आमी करूंक पावतले हांव आनी खरेंच देवाची खुशी देवाचो मोग आमी आपणावन तो मोग दुसऱ्यांक दिवपाक पावतले हांव आयज खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर नियाल करुया आनी हे देवाचें उतर आमच्या काळजान बेगून आमी भावार्थी खरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आयज तान फुडें सरया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां आजीज जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदरा जेजूची कृपा आमच्या सोर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक कोट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव